बंधारा रिलेटिव्स आसा जेन्ना आमी हे बंधाऱ्याचे 49 दीस आंदोलन केलें आनी आमी मागीर सीएमा कडेन वचून मागीर सीएमान ताचेर तो ऑलरेडी स्क्रॅप करता जे वेळ बंधारो स्क्रॅप करता आनी दोनी वटेनचे जे खड्डे आसा तो पुरून आमी तो विशय सोंपयता हे सीएमान आमकां दिल्ले आमकां आनी ते प्रमाणे काम चालू बी जावपाचें आशिल्लें पूण मदेंच कितें जालें की तो ग्रामसभेक परत विशय येयलो की थंय खंय तरी उदक व्हरपा लागून हें करपाक न्हंयचें डायरेक्ट उदक व्हरपाक कोणा पिवपाक काय कितें आमकां खबर ना की थंय परत पंप हावस बांदता म्हणून जो विशय नाका म्हणटा थंय पंप हावस बांदता म्हणून मागीर थंय आमी सगळे आमचे आंदोलना लोक आशिल्ले ते ग्रामसभा येयले आमकां मातशें ते खटकले विशय तो परत आमकां मातशें हें जालें अरे तो सीएमान सांगलें तो केलें जाल्यार तुमी तो परत विशय कित्याक काडटात जाल्यार न्हू आमकां लोकांक उदक व्हरपाक जाय आनी न्हंयचें उदक कशें तुमी लोकांक पिवपाक व्हरतले अशें विशय केले तुमकां जाय जाल्यार साळावलेचें उदक तांकां व्हरात गांवांत मिटींग घेयात आनी तो विशय आमी बरे भशेन सॉल्व करया संजय आमी ते मिटिंगेक सगळे सांगले कडेन आसा आनी उपसरपंच एका नितेशाक बी सांगले कडेन आसा मिटिंगेक सॉल्व करया तरी आसून ते हे थंय आज आंदोलनाचे दिवचोच आसा अजून उजू तेजी गरमी तशी आसता तेन्ना तूं एक जबाबदारी मनीस पंच न्ही तूं जबाबदारी मनीस तूं असो कसो वागोवंक शकता परत तूं आमकां एक तर तुवें आमकां 49 दीस पडले तुवें आमकां एक नजर घातला तुवें आमची खबर घेतला तुवें वयल्यान तूं थंयसरल्यान भितरल्या तर तूं आपल्या बाब कितें करपाचें करीत रावलो काम आमकां तुवें विचारना काय ना बरें तर आतां तूं हें कित्याक करता हें जर आमी तुका विचारपाक गेला आनी हें उलोवन गेले जाय आनी हांवें जो स्टेटमेंट दिला आमी इतले 49 दीस बसोन मागीर आमी डब्ल्यूआरटी वचोन थंय इतले आमी डिस्टर्ब जालेले ना जेवण नाका आनी आमी कोटकिडकीन आमी कितें करूं शकता आशिल्लें करूं जातालें आमचें पूण आमकां तें करपा नाका आमकां पिसफुली वचपा जाय अशी जर उलयता म्हणटा तर हो जर गुन्हो जाता जाल्यार तुमी तो गुन्हो म्हणटा तर तूं हांगा हें करता जाल्यार तूं राजकारणांत तुवें रावप न्ही कित्याक जे राजकारणाचे जे लोकां विरुद्ध जेन्ना राजकारण वापरतात जेन्ना वावरतात तेन्ना लोक तेंचे खातडार रेमकांड उडयतात पळय तें सोंसपा न्ही जर तुज्यान हें सोंसूं जायना जाल्यार तुवें रिजायन दिवपाचें तेगेलें जालें इतलेंच जेन्ना आवय बापूय भुरग्याक एक लॉलीपॉप दिता आनी तें खाता भुरग्याच्या हातीच्या पोटान रेमकेणां पडटा जाल्यार परत तें खावपा जाय आवय बापूय म्हणटा ताका बाबा तें नाका तें रेमकेणां पडटा तें खायनाका तें घाण जालां तुका दुसरें नवीन दिता पूण तें सोदतात तशें हें गेलें जालां हें रेमकेणां तो लॉलीपॉप तेगेत पडला तेका तो परत जायो अशें तेगे जाना म्हण तेणें आजुनूय शुद्धीर येवपाक जाय तो लॉलीपॉप सोडून दी तूं आतां खंयचें तरी खरें तुका तर लोकांचें तर कितें डेव्हलपमेंट कितें तुजे कडेन कितें थोडीं वर्सां कितें उरल्या एक वर्सां कितें मेळ्ळ्या तेची तूं आतां हें जें पळय तुजेर ही सगळें खातड तुजेर एक घाण तुजेर पळय पडल्या बंधारा निमित्यान ती धुवपाची थोडो तर हें कर आनी लोकांक चाळोवन घालपाचें आनी लोकांचो डिस्टर्ब करपाचें लोकांक त्रास करपाचो प्रयत्न करनाका कित्याक आमचें आजून आंदोलन थांबना जो पर्यंत सरकार ते दोनी खड्डे डब्ल्यूआरटी दोनी खड्डे पुरयना तो पर्यंत आमी आमचें आंदोलन थांबना कित्याक आमी सीएमाचेर पूर्ण विश्वास दवरून आसा आनी आमकां खबर आसा तें सरकार तें करतलें डब्ल्यूआरटी करतलें पूण आमी जर कित्याक हें मदीं नाका आसले मनीस वयर सरतात आनी डिस्टर्ब करतात सरकारान मातशें हेंचेर मातशें लक्ष घालचें आनी हेंकाय मातशें खंय तर मातशें खंय कितें तरी तांकां लॉलीपॉप बसोवन तें खंय तर जाग्यार बसोवचें इतलेंच आमचें मत तेणी तेका सायबान तेका क्लियर तें परत रिकॉर्डिंग तें आयकलें हें केलें थंय प्रूव जायना की तेका धमकी दिल्या धमकी दिवपाचें एक मत व्यक्त केलां करूं शकता आशिल्लें करूं जातालें पूण तशें करपा नाका तें बरोबर तशें नाका हें तेका समजावन त्या सायबानूय बी समजावन सांगले कडेन आसा आतां तो कित पर्यंत समजला काय की तें तशें तो जाणा कित्याक म्हाका पळयला तो तेगे हावभावान चेर पळय तो डिस्टर्ब आसा अशें दिसता तर पूण तेका समजावन सांगलां आनी तेणें कबूल जाला आनी तो तेणें बरोवनूय बी दिलो थंयसर की आपल्या हो विशय हांगा सोंपलो म्हणून तेगे सोंपलो पूण हांगे सोंपना कित्याक हांगे दोन बी दिसलें आसतलें की आमी जे सगळे लोक जो माटो मोडून पळय घरा कडेन सुशेगाद आपआपले कामां धंद्या लागलेले हें खंय तरी हें जालें आनी एक मिसगायड करपाचो परत हें जालो की आपल्यालें जें मायनस जालां तें आतां खंयच्यान तरी प्लस जातली काय कोण आपल्याक मेळटली काय अशें म्हणून कोणाक तरी आमीशीच दाखयली बाबा तुमकां उदक दिता हें दिता अशें करून ते खंय तरी परत हो इश्यू इग्नायट करपाचो प्रयत्न केलो पूण आमचो पळय आमी क्लियरली सांगता जे लोक जेंका उदक जाय ते खरें आमकांय पडटा तांकां उदक जाय तांकां उदक मेळपाकूय जाय आनी तांकां उदक मेळपा खातीर आमी स्वता प्रयत्न करतात सो पूण ह्या ज्या मनशाची जर फाटल्यान लागून जर तुमी उदक मेळटलें अशी जर तुमकां आशा दिसता जाल्यार ती धरनाकात हेजी फाटल्यान नादाक लागले जाल्यार तुमकां आयुश्यभर उदकूय मेळपाना तुमी जे हेका एग्रीकल्चर आनी पिवपाक मागता पळय लास्ट तुमकां पिवपाकूय उदक मेळपाना एग्रीकल्चराकूय उदक मेळपाना हें आयुश्यभर अशेंच उरतलें सो हेज्या नादाक लागपाचें तुमी सोडात आमी जे मिराबाग जे लोक जे सगळे आहा हे समर्थ आसा
आमी तुमचे फाटल्यान रावतले, आमी तुमकां कशें उदक मेळपाक जाय पळय तेका सपोर्ट आमी हे मिराबागचे सगळे लोक करता आनी तांकां उदक मेळोवन आमी दितले म्हणल्यार दितले ही आमची गॅरंटी आसा. जालें न्हू, कोणाक विश्वासान हेणी घेवकूच ना. हो जो प्रोजेक्ट आहा तो दुलबानगर ते सायडच्यान जे उदक दिवपाचो हो 2 वर्सां पयलीं येयल्लो इश्यू आनी हेजो प्रोजेक्ट फूल हो फायनल जाल्लो आसा. फक्त एक ते लँडाक लागून लँड नासलेली कारणान आनी एनओसी ती मेळना कारणान तो खंय तरी होल्डार उरलेलो आनी आमी रिक्वेस्ट केल्ली की तो प्रोजेक्ट खंय तरी मुखार व्हरोन ह्या लोकांचो जो उदकाचो इश्यू आहा तो सॉल्व करपाक जाय. आनी हो जो PWD मिनिस्टर जेन्ना दिपक पावसकार आसलेलो तेन्नाच हो तो जो प्रोजेक्ट आसा हो मुखार गेल्लो आनी तेजे नंतर मागीर हो खंय तरी स्टॉप जालो. तो जर मुखार व्हेल्लो जाल्यार हेन्ना तेंचो उदकाचो इश्यू सॉल्व जाता आसलेलो. पूण हेंकां कितें जाय आसलेलें, हेंकां ते लोकांच्या नांवान व्हडले कितें मलाई खावपाक जाय आसलेली. आतां ती तेंगे मलाई गेल्या. आतां ते जे कितें घेतलेले पळय मलाई ती आतां कोण तरी परत मागता. ती दितो खंयच्यान कळ्ळें न्हू. ही परिस्थिती तेंची जाल्या ते आतां कोणाक तरी मुखार हाडपाचें आनी तेंचे फानार फार दवरून तो मारपाचो. ही खंय तरी सद्याची परिस्थिती चल्लेली आसा. संजयलाक म्हणल्यानंतर सगळ्यात लॉलीपॉपाची याद जाता. संजयाक लॉलीपॉप दाखोवपाची संवय आसता पूण त्या पॅकेटाक कांय आसना. अशी परिस्थिती तुमची पंचायती आसा. आयज आपा सारके मनशाचे तो कंप्लेंट जे करता कितें पद सारकें आसा? ना पळय तेच म्हणटाले कित्याक पळय आतां सिनियर सिटीजन आनी कशें आशिल्लें पयलीं आपान तेका आमी सगळे वाटच्यान तेका सांबाळ्ळे कडेन आसा. हो बंदारा इशू आतांचो न्हू, हो 2 वर्सां पयलूच आसा. तुमकांय खबर आसता, तुंय आसा आमच्या वांगडा. तेन्ना तेका कशें तेजे आरोप जाल्ले तें जाल्लें. तेका 100 जाणांनी धमकी दिली. तेणें कोणाचें कंप्लेन केलें ना, कांयच केलें ना. तेका घराडे येवन मारता म्हणून सांगलें. आमी आसा कळ्ळें तुका, तुवें भायर मारता म्हणलें पूण तेणें केन्ना कंप्लेन केली ना. आनी आयज आमी हे बंदाऱ्या रिलेटेड कितें बायट दिता जाल्यार तो कित्याक डिस्टर्ब करून घेवपा जाय? आतां फाल्यां ताका आनी कोण येवन कितें हें केलें जाल्यार तुमी आमचें घालतले ना न्हू. कितें जावं शकता कित्याक तो हें प्रकरणांत वाडले कडेन हांगा कोणी पयशे घेतल्या कितें केलां न्हू आनी कांयच हिशोबच ना. सो आमी कितें म्हणलां तें सेम बायटींगच म्हणलां. आमी कायदा कानून हाती घेवपा ना, लॉ एंड ऑर्डर हाती घेवपा ना. हे ते स्टेटमेंटाक हें केले कडेन आसा, सांगले कडेन क्लियर केले कडेन. सो हांगा येवपाक गरजच ना. आमकां तशें करपा जाल्यार आमी बरें पयलीं कितें लॉ एंड ऑर्डर हाती घेता आशिल्ले. मिराबाग इतली आज मिराबाग इतले शांत आसा न्ही, तुमचें पंच चाळोवपाचें कारण कितें? खजाना आसा न्ही रे, तो कोण जाल्यार मागता आसतलो, ओडटा आसतलो पूण तो बाबडो चाळवला. कळ्ळें न्ही. हांव ताका शिकलें म्हणटा आरे ताका वालोर आशिल्लो. जर तो पयलींच आमचे बरोबर येवन रावलो न्ही, आज ताका वालोर आशिल्लो. आमी थंय 49 डेज बसली, फोन केल्यार सुद्दां तो येयना. कळ्ळें. आनी आतां तो आपाचेर कंप्लेन करता. हेजे पयलीं न्ही बायट आसा, तुमकां सुद्दां खबर आसतली. कितले जाणांक ताका धमकी दिल्या, कापार करता, माडोवन मारता. आनी तेन्ना तेंचेर कंप्लेनूय केन्ना. आनी जेन्ना आप म्हणटा आमकां पिसफुली हे व्हरपा जाय, प्रोटेस्ट करपा जाय, आमकां जिखपा जाय आमचें युद्ध, जाल्यार हेका ह्या वायट पडलें. म्हाका फक्त इतलें आरे तांकां धमकी दिल्ली पळय न्ही, तेंचेर पयलीं कंप्लेन करपा जाय. आनी हेन फुडें ज्यो कितें तेंचे कडेन मॅटर जाला न्ही, आमकां खबर आसा ताका हेल्प करपी आपात, व्हरोन दवरुपी गणपतीचो सुद्दां आपात. आमकां हें पुरेपूर खबर आसा. कळ्ळें न्ही. आज खंय तरी मिराबाग लोकांक भिलो दिसता तुमकां? आमी चड जाणां आसा न्हू भरपूर म्हणून. आनी तेणें पळय कंप्लेन केल्ली, पोलीस स्टेशनार आपयलो. आनी आतां तो म्हणटा काय ना, आपल्या तें वाडोवपाचें ना. अरे वाडोवपाचें ना जाल्यार तूं आमी सगळे गांव भाव न्ही, गांव भयणी गांवाकूय सॉर्ट आउट करपाक जातालें न्ही. पोलीस स्टेशनार येवपाक गरजेची म्हाका जाल्यार तें बरें दिसना. कित्याक तो सिनियर सिटीजन, हेन फुडें तेजी बायट आसा. हो सिनियर सिटीजन, हेका तेणी त्रास केले. गांवचो व्हडलो हेका मान दिनासतना तेका ओवरटेक केलो, बायपास केलो. आतां तो सिनियर ना, आतां यंग जाला. केसां तेणें वचून कांय सुद्दां केलें ना यंग म्हणपाक. संजय, आयज तुमी कंप्लेंट फायल केल्ली आनी सो भितर तुमचे आर्ग्युमेंट चालू आशिल्ले. सो ताजेर कितें जालां? एक फाटी एक व्हिडिओ प्रसिद्ध जाल्लो आनी एक मनशान म्हाजे अशें थ्रेटनिंग टायप हें केल्लें आनी हांवें तें पर्टिक्युलर त्या हेजेरच हांवें कंप्लेन दिल्ली. आनी कितें जालें, जेन्ना थ्रेटनिंग दिता जेन्ना फॅमिली आसता किंवा बाकीचे म्हागे वेल्युशर आहा तांकां दिसलें की कदाचित तुवें लायफाक डेंजर आसपाक शकता. आनी हेका अनुसरून हांवें ती हें केल्ली. आनी आतां आमकां दोगांयका आपयल्लें आनी आमी एमिकेबली विथ गूड अंडरस्टँडिंगान तो विशय क्लोज केल्लो आसा. आतां आनी तो विशय वाडपाना ना विशय हांवें ऑलरेडी म्हाजी कंप्लेन विथड्रॉ केल्ली आसा की आमी सांगलां की जे कितें मिसअंडरस्टँडींग जालें किंवा जे तेणी उलोवपाक जे घसरलो तें सगळें तेणी आमी एक म्युच्युअली एग्री जाल्ले आसा. आनी गांवचो प्रस्न आहा आनी म्हाका हो विशय वाडोवपाचो ना. जे हे लोक आसा आमचेच लोक आसा, तितून म्हाका विशय मुखार व्हरपाचो ना. हांवें क्लियरली पॅक सांगलें आसा. एक पंच येनात्यान ते 2 खड्डे पुरयलेले, तेजेर तुमी कितें स्टेप घेतले आतां मुखार? पळय तेजे आमी ऑलरेडी आतां खंयचेच विशय मिक्स करनाकात.
कितें आसा तेजी ऑलरेडी आमी पंचायतीच्यांनी लेटर केल्लें आसा इवन ते ओनरा आपोवन आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा काही दिसां भितर ते पुरवतले हे म्हाका गॅरंटी आसा. सो आतां पळयात की हो जो मॅटर आसा हो पोलीस स्टेशना कडेन पावना आसलेलो तो खंय तरी गांवांकूच सॉर्ट आवट जावंक शकतालो दिसना तुमकां? पळय जर सपोज कशें अंडरस्टँडींग आसा एकमेका कडेन बरपण आसा सगळे विशय गांवांकूच सॉल्व जाता पूण काही विशय ते तशें नाशिल्ले ते तूं आनी बेश्टे म्हाका दिसता तुमी मातशें खोदून हें करून तो विशय वाडयनाका. हांवें सरळ सांगलें आसा की विशय आमगे गांवचे लोक ते आमचे कोण पडचे ना हांव अशें म्हणटलें कितें तूं अशें म्हणटा ब्लेम करता परत परत पत्रकारां तेच म्हणटा तशें तूं. ब्लेम आमी वाडोवपाक गेले पळय आयकय समीर मिसअंडरस्टँड जायनाका हांवें कितें सांगलां की आयकय रे जे कितें विशय आमी गांवच्या बरे भशेन दोगांनी आमी मिटयल्लो आसा आमी आमगेले जे कितें एकामेका कडेन उलयल्लें आसा गांवचे आनी विशय काबार जालो. खोदोळ घालपाक तूं गांवांकूच सॉर्ट आवट करता आसलो तूं पोलीस स्टेशनाक येयना? तो विशय वेगळो आसा जे कितें जाला तो विशय आमी काबार केल्लो आसा.